सगळ्यांक येवकार मोतपिला गांवाचे सरपंच अश्विनी गांवकर आमी हांगा जमिल्ल्या पंच मेंबर तशेंच डेप्युटी सरपंच आयज नवी एक गजाल आसा खूब खबर आसा ते हांव डेप्युटी सरपंचा कडेन मागतां तेणी आपलें उलोवप करचें देव बरें करूं सरपंच अश्विनी गांवकर तशेंच आमचे वांगडा मोतपिला पंचायतीचे पंच वांगडी संगीता गांवकर नितेश गांवकर आनी नागेश वेली आयज हो व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या मुखार येतात जशें सरपंचान म्हणला की आयज एक बरी गजाल खुशयेची गजाल आमच्या मोतपिला गांवा खातीर जाल्ली आसा ती सांगपा खातीर हो व्हिडियो आमी काडटात ही गजाल इतलीच आसा आयज सबंद गोंयभर आयज सबंद भारत देश डिजिटल जाल्लो आसा आनीक कंप्युटरायज मोबायल म्हणल्यार आयज घरां घरांनी पाविल्लो आसा सगळ्यां कडेन मोबायल आसा सगळे मोबायल यूज करता एज्युकेशना खातीर आनी पेमेंट्स करपा खातीर कॉलिंगा खातीर सगळ्या खातीर पूण आयच्या दिसाक ही सगळी सुविधा मोतपिला पंचायत क्षेत्रांत आयज पर्यंत नाशिल्ली आयज मोतपिला पंचायत क्षेत्रांत 7 पंच मेंबराचो फॉर्मेशन आसा पंचायत आसा पूण आयज पर्यंत मोबायल टावर ह्या पंचायतीक ना कितल्यो मागणी केल्यो कितलेशे आमदारांक सांगले कितलेशे मंत्र्यांक सांगले पूण आयज पर्यंत तें जावं नाशिल्ले लास्ट टायम सरकार तुमच्या दारी आयिल्ले तेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन मोतपिला पंचायतीच्या मार्फत हो विशय आमी मांडलो आनी आमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिलो सीएमान आनी ताजे नंतर आमचे आमदार बाबा एल्टन डिकोस्टा हेणी ही मागणी सातत्यान धरली आनीक मोतपिला गांवांत मोबायल नेटवर्क मेळचे म्हणून टावर उबो करपा खातीर तेणी खूब प्रयत्न केले आनी आयज तो टावर घालून आयज ताचे ऑफिशियली टेस्टिंग करून पळयले नेटवर्क मेळटा काय ना ते आनी आयज टेस्टिंग करतकीर सक्सेसफुली टेस्टिंग जाले आनी ऑफिशियली आमकां तो केन्ना इनॉग्रेट जाता ते कळटले ही चड खुशयेची गजाल देश स्वतंत्र जालो गोंय स्वतंत्र जाले आनी सगळ्याक टेलिफोनाची कनेक्टिविटी आसा आनी आमकां ही मोबायल टेलिफोनाची कनेक्टिविटी नेटवर्क नाशिल्ले म्हणून भुरग्यांक शिकपाक सुद्दां खूब कठीण जाताली तो विशय आयज आमच्या आमदारान बाबा एल्टन डिकोस्टान मोतपिला पंचायत क्षेत्रांतल्या लोकांक हो सुटाव करून दिल्लो आसा हो एक आसा कामां खूब आसात जी आमदारान गेल्या निवडून आयले तेन्नाच्यान आमी पंचायत वांगडी जेन्नाच्यान निवडून आयल्यात तेन्नाच्यान आमी आमदारा बरोबर आसात आनी हाजेय फुडें आमी आमचे आमदार जे एल्टन बाब डिकोस्टा तांचे बरोबर आसा तेंची जर कामां आमी ब्रीफ एक पॉयंटर वायज सुद्दां जर सांगले जाल्यार पयले सुवातेर जे मोतपिला हायस्कूल आनी प्रायमरी जे हायस्कूल आसा स्कूल आसा तेजे रिनोवेशनाचे काम जेन्ना आमदार जाले फटकशे ताणी लोकांची मागणी पालकांची मागणी वयर करून धरली आनीक सीएमाक सांगून एज्युकेशन मिनिस्टराक सांगून त्या कामे शाळेचे काम जे आसा तेजी दुरुस्ती करून घेतली ही दोन कामां मोतपिला गांवा खातीर मोठी आशिल्ली कित्याक 100% रिजल्ट देणारी हे आमचे हायस्कूल ताजे नंतर अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स म्हळ्यार वेगवेगळे जाग्यार पयले क्वचित ट्रान्सफॉर्मर आशिल्ले लो वोल्टेजाचे लो पॉवराचे आशिल्ले ते अपग्रेड केल्यात तेय बी काम आमदारान फुडाकार घेवन केल्ले आसा ताजे नंतर लास्ट टायम आमी जेन्ना स्ट्रीट लायट जी आसा रस्त्यान व्हरची आनी मेन लायन जी पास जाता मोतपिला गांवांत वणट्यांच्यान कानिबाग मोतपिला दाब्यां ही फॉरेस्टांतल्यान जंगलांतल्यान वताले आनी जर पावर कट जालो किंवा नाजाल्यार कितें जर पावसाक लागून जर झाड पडले जाल्यार रिपेर करपाक त्रास जाताले आमी मागणी केल्ली गांवच्या लोकांनी पंचायत मंडळान की ती रस्त्यान हाडपा खातीर तुमी प्रयत्न करचे ती बी मागणी तांणी मान्य करून दिली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे काम आसा ते ऑलरेडी स्ट्रीट लायट आनी मेन लायन हे रस्त्यान व्हरपा खातीर तांणी स्ट्रीट लायट ऑलरेडी प्रोवायड केल्या दुसरी आतां खांबे घालप ते काम चालू आसा तेजे नंतर उदकाचे बाबतीन जर म्हणलें जाल्यार वॉटर पायपलायन रिप्लेस करपाचें काम वॉटर टँक रिजर्वर जे आसात ते रिपेर करपाचें काम हे कितली वर्सां जालें ना लिकेज जायत आशिल्ले उदक ते तेणी रिपेर करून दिली नवी पायपलायन घालून दिली त्या खातीर आमी आमदाराचे आमी आभारी आसा आमदाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा ताजे नंतर आमचे जर आमचो बोरीगोट्टो किंवा आमचो कानिबाग जो रोड जो काजुवाडा पास जाता दोन गांव कनेक्ट करता हो रोड जाता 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 म्हणून सगळें सांगताले आमकां पूण लास्टाक तो आमदार जातकीर तो रोड सोलींग करून दामर करून आमकां मोतपिला पंचायतीचे हे दोन गांव जे एकट्यान जाता त्या गांवांक जोडपाचो हो रस्तो आमदारान आमकां करून दिले तशेंच डेवलॉपमेंटल कामां म्हणटा आसतना पंचायत मार्फत जी जावपाक जाय
ही डेवलपमेंटल कामां आमकां आमदारान सेंक्शन करून दिली, कामां आतां चालूय बी आसात आनी अजूनय बी आमचे कडेन आनी मागल्यात की अजून तुमचे वर्ड वायज जी कामां घेवपाक जाय पळय ती प्रपोजल आमकां दी म्हणून सांगले सर। ताजे नंतर आमी आमदाराक डिमांड करतात, आमदाराक आमी रिक्वेस्ट करतात की आमदारान जो आतां आमदार जाला तेन्नाच्यान जो मोतीलाल रस्त्याचे वायडनींग आनी हॉटमिक्सींग आनी इंटरनल रोड जे हॉटमिक्सींग जे काम आसा ते बेगींतल्या बेगीन घेवचे। आमकां लास्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्ट्रीट लायट इनॉग्रेशना दिसाक आमदारान सांगिल्ले की नोव्हेंबर डिसेंबराच्या नंतर ह्या कामाक आमी सुरवात करपाक शकतले म्हणून PWD डिपार्टमेंटाच्या मार्फत। सो आमी सगळे पंचायत वांगडी आमदारा बरोबर डे वनच्यान आसात आनी फुडली कामां आमची न्ही लेकीन गांवची लोकांची वाड्यावयली काम जावचे खातीर आमी आमदारा बरोबर पयलीं बी आशिल्ले आनी ही पंचायत तेंचे बरोबर आसा गांवचो विकास करपा खातीर, गांवचो डेवलपमेंट जावपा खातीर। जो हांवें आतां म्हणला तो रोड वायडनींग इंटरनल जे हॉटमिक्सींग आसा ते 5 वर्सां जर हांव फाटी पळयलो जाल्यार केप्यां सगळे हॉटमिक्स आतां आसना पयली, फक्त एक उरली ती आमची मोरपिल्ला पंचायत, ती करून दिवची म्हणून जेन्नाच्यान आमदार जाले पळय तेन्नाच्यान गांवचे लोक आनी आमी सगळे पंचायत मंडळ निवडून येयले तेन्नाच्यान मागणी केल्ली, तेय बी सँक्शन जावन आयिल्ले आसा काम, तेणे आमकां बेगींतल्या बेगीन करून दितले म्हणून सांगिल्ले आसा। गांवच्या भुरग्यांनी इलेक्शना टायमार जेन्ना ते भोंवताले कॅन्डिडेट आसतना तेन्ना जिमाची मागणी केल्ली, तेय बी म्हाका दिसता जवळ जवळ लागीं पाविल्ले आसा, तेय बी बेगीन आमकां करून दिवचे आमदारान, ती मागणी हांव तांचे कडेन मागता। तशेंच मोरपिल्ला पंचायतीन काम करता आसतना सरपंचा कडेन किंवां आमच्या पंचायत वांगड्या कडेन वेगवेगळे संस्था आसात, देवालय आसात, ते आमकां मागणी करतात। तशेंच आमचे दाबेचे देवालय आसा ते बी थंयसर टॉयलेटीची मागणी केल्ली आसा। तशेंच आमकां आल्लीच सप्तकोटेश्वर देवालय आमचे जे मोरपिल्ला आसा ते बी एक आमकां शेड बांदून दिवचे म्हूण एक एप्लिकेशन केल्ले आसा, तेय बी मागणी आमी आमदाराच्या कानार घातल्या, ती बी करून दिवपा खातीर आमी आमदाराक पंचायत मंडळ म्हणून ते देवालयान जेन्ना मागले ते सगळ्यां खातीर आसा, देवालयान मागले पावयल्ले आसा ते बेगीन करपा खातीर आमी आमदाराक रिक्वेस्ट करता की ते आमकां बेगीन करून दिवचे। आनी शेवटाक इतलेंच सांगता गांवचो विकास जावचो म्हणून आमदार जाले तेन्नाच्यान हे आमी सगळे पंच वांगडी आसा मोरपिल्ला पंचायतीत तेंचे बरोबर आसात आतां पर्यंत आनी फुडेंय बी हो विकास करता, हो आमी जी कामां सांगल्यात ही क्वचित जी मेजर कामां आसा ती सांगल्यात, तेजे व्यतिरिक्त भरपूर काम जाल्ले आसात, ती बारीक बारीक सगळें जर एक्सप्लेन करपाक गेलो जाल्यार तो व्हडलो लिस्टूच जातलो। पूण उरलेलो जो आमचो काळ आसा पंचायत मेंबर म्हणून घेवन पंचायत बॉडी म्हणून आनी आमदार जो पर्यंत आमदार आसात तेजे बरोबर आमी आसात, फुडली कामां आमची गांवची वाड्यावयली जावची म्हणून सुटावो करपा खातीर आमी आमदारा बरोबर सदैव आसात आनी इतली कामां केली म्हणून